सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. इश्टानो, म्हज्या आनी तुज्या जिवितान घडये व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्री घडल्या आसतल्यो. थोड्यांच्या आमच्या जिवितान व्हडल्यो मिलाग्री घडोंक ना जाय, पूण दिसपट्टी सोदांच्यो चालत्यो मिलाग्री जाता. जावं त्यो व्हडल्यो अजापाच्यो मिलाग्री ओ दिसान दीस घडटल्यो दिसपट्ट्यो मिलाग्री आमचो भावार्थ आमच्या देवाचेर वाडूंक आमकां आदार जाता. अशें घडल्या प्रमाण ह्या मिसाच्या बलिदानान सगल्यांक आमकां कृपा आनी बोड मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ती पुरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सत पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार बरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासण्यांच्या जिविताक पावूं. साद्या काळाचो 13वो आयतार, दोरेक आयतार जावन आसा आमकां संदी जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मोरणा आनी पुनर्जिवंतपणाचेर नियाळ करूं. देवाक दिनवासुया, देवाची तुस गावया आनी मोहिमा म्हणुया. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सत पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुमिया देवा देवाचे शरीर तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. वाज फामिलींतली जी कोण मरून गेल्यान तांकां देवान सर्गीचें सूख फावो केल्या प्रमाण आमी ह्या मिसांत मागता. आज जी कोण आपलो वाडदीस सुमरमतात, घोडे लग्नाचो दीस मनयतात, खासकी गरोस मागतात, दुयेंत आसात, तांचे पासत आमची किरीत मागणी. देवान ह्या आमच्या नागवाच्या गांवांत राखल्या आनी सांबाळल्या प्रमाण मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखान आमकां बुडूंक दिवं नाका. भोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सद्दां जिये शिकोत. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. जाणवाईच्या पुस्तका वेलें वाचप. मरण देवान करूंक ना, जिव्यांचो नाश करूंक ताका आवडना. सगळें ताणें रचलां, ते वर्तूंचें म्हूण रचलां. संवसारांतलीं रचना भलायकेन बरलोली, ताजे सवे मोनादीक वीख मेळचें ना. आनी प्रितुमेर नरकाची पदवी चलना, कित्याक प्रमाणीकपण कदींच मरना. देवान मनशाक उमोर केलो, आपणाच्या स्वयंबा सारको ताका रचलो. देंवचाराचे नाटकायेन की संवसारान मरण हाडलें, ताजे बागेली ते चागतले. देवाचें उतोरे. आमचो जबाब. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाल्ली. म्हणुया. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाल्ली. हांव तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवाल्लोय. आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडान देंवलेल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिली. जबाब. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाल्ली. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास धरात आनी ताची स्तुती करात. ताजो राग किन्ना भितर ना जाता, पूण ताजें बोलेपण जिवीत बोध तोखता. जोरी रात काडली दुकां गळोवन, तोरी फांत्या पारार संतोशान उलासता. जबाब. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाल्ली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा, दुकान रोडण्यान काडटलो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नासता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो निते काडली. जबाब. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाल्ली. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, जशी तुमी सगळ्यान पयलीं मुणगे भावार्थान उलोवपाच्या हुशारकायेन जाणवायेन सगळे जतनायेन आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्या प्रिती मोगान, तशींच ह्याय उदार काळजाच्या कामान पयलीं जायात. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमी ग्रेस जावचे खातीर तो ग्रेस जावन तुमचे पासत दुर्बळ जालो. दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूंक तुमी आपटो दोपटोचें अशें हांव म्हणना, पूण म्हणूंक सोदतां तें तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तांच्या गरजांक तुमी पावात. आनी एक दीस तांकां चड आसतलें तांतलें काडून तीं तुमच्या गरजांक पावतलीं. अशी सगळ्यांचीच तीच गोद जातली. तर अशें बरयलोलें आसा, जाका चड आसा ताका ओगलें जावंक ना, आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतोरे. देवाचे ओळख. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभवर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजोळायलें. Soy Sorvespora,
Sui sorvespora, sui sorvespora. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू परतून ओड्यार चडून दोर्याचे पेले तोडी वेतूच लोकांची व्हड उरपोज ताचे सोरशे एकटवली आनी तो दोर्याचे दोडेर आसलो. तेन्ना जायरूस म्हणलोलो देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या. ये आनी तिचेर तुजो हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचूं दी. आनी तो तांचे बरोबर गेलो. पुस्कळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चेंचतालो. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर थावन धाडलोले मनीस पावले आनी ताणें म्हणें, तुजी धूव भायर पडली. गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून तांणी म्हणलोलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाकाय, भावार्थ मात दवर. आनी ताणें पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव हांचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरांत पावतूच जेजून बोबाळ आनी लोकांचे रोडणे आनी जायतो विलाप देखलो. आनी भितर वचून ताणें म्हणें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रोडटात? चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें थंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणें, थालिता खूम, म्हणजे चेडवा तुका सांगता उठ. आनी रोखडें चेडूं उठून भोंवूंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं आनी लोक अजाप जावन भारी थोटाकलो आनी कोणाकूच हें गोमोना जावन जेजून जडजडीत फर्मायलें आनी चेडवाक कितेंय खावूंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या इश्टानो, जायत्यांच्या आमच्या जिवितान देवान व्हडल्यो मिलाग्री केल्या. गंभीर पिडेंतलो कोणाक वाटायला. काम कोहेंच जायनासलें विचित्रपणी हें काम आपल्या शेवटाक पावलां. आनी कसल्यो कितल्योच व्हडल्यो मिलाग्री. आनी ह्या मिलाग्रीक लागून आमचो भावार्थ घोडे देवाचेर खोल आसा. पूण थोडीं मनशां आसात तांच्या जिवितान घोडे असल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्री जावंक ना. पूण जें आपल्या जिवितान दिसपट्टें ती पळयतात, अनुभवतात, चाखतात, तातूंत ती देवाचो हात पळयतात आनी तांचोय भावार्थ देवाचेर खोल. आज ह्या नियाळाचो संक्षेप हेतू गोल एकूच. जावं म्हज्या जिवितान व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्री घडो, जावं म्हज्या जिवितान घडटल्या दिसपट्ट्या साद्या साद्या वस्तूक हांव मिलाग्री कसो पळोवं, म्हजो भावार्थ म्हज्या देवाचेर आसूंकूच जाय. एक घडणी सांगता इश्टानो, घोडे फायद्याक पडत. एक फांकी चलचित्र दिग्दर्शपी आसलो, अ फिल्म डायरेक्टर, आनी ताका जायते इनाम, पुरस्कार, एवॉर्ड्स फावो जालेले. आनी हो दिग्दर्शपी ताका एक व्हडलो उपसयेक घडटा आनी ह्या उपसयेकान तो मरणाचे थोणीर आसता. जायतो तेंप खाटीचेर उरल्या उपरांत मिलाग्रीनी तो बरो जाता. आनी बरो जाल्या उपरांत तो खोडीत खोदता, म्हजें नवें चलचित्र येतलें आनी ह्या चलचित्रान देवान म्हाका कहो साल्वार केलो तें हांव तुमकां दाखोवंक सोदतां. आनी लोक खुशाल जालो. कितलो हो फांकी दिग्दर्शपी आनी इतलो तेंप ताचें चलचित्र पिक्चर नासलें, आतां आमकां परतून ताचें चलचित्र पळोवंक मेळटलें.
आनी हो दिग्दर्शपी फुडें अनाउन्समेंट कोत्ता आनी म्हणटा म्हजें चलचित्र फकत 10 मिनटांचें आनी हें चलचित्र ताचो प्रिमियर शो दाखोवपाक वो पळोवपाक हांव 500 टिकेटी ह्यो दिता आनी ह्यो टिकेटी घेवंक लोक येयलो जाणटी भुरगीं तरणाटी मोदले पिरायेची जी ताच्या चलचित्रांचो मोग कोत्ताली ती सगळीं ह्यो टिकेटी घेवंक आयली आनीक थिएटर भरलेले आनी चलचित्र सुरू जाता द फिल्म स्टार्टेड आनी कशें सुरू जाता चलचित्र पाटोस रूफ कॉन्क्रीट रूफ एका रुमाचो धवो पेंट मारलेलो ताका आनी कांय ना आवाज ना फिल्म हे कितें कॅमेरा आलो ना फकत तो पाटोस फकत ते सिलींग फकत तो रूफ 1 मिनीट जाल्या उपरांत थोड्यांच्यो तकल्यो घुंवोंक लागता कितें जालें आजून स्टार्ट जावंक ना काय पिक्चर शिरकोन उरली काय टेप खंय गेलो काय कोण तो फिल्म दाखयता पळय तो प्रोजेक्ट कोत्ता पळय तो अहें कोणाच्या मोतीन चिंतून काडटा 2 मिनटां 3 मिनटां पासार जाता तेच तो पाठोस व्हायट पेंट मारलेलो द व्हायट सिलींग आनी कांय ना 2-3 मिनटां पासार जाल्या उपरांत ती कोण बोहलेली आहा ती एकामेकाक लागीं उलोवंक लागता आनी म्हणटा हें कितें कसलें चलचित्र कांय समजना कहें आवाज ना कांय ना हेच एकूच सीन 5 मिनटां जालीं म्हणटकच लोक मातशे फ्युरियस कहो जाता आनी एकामेकाक म्हणोंक लागता आमी कितें बेकार आहलीं आमकां कितें टायम हें दुसरीं कामां नाहलीं वो इतलो फामाद दिग्दर्शपी म्हूण आमी हें चलचित्र पळोवंक आयलेलीं आनी हें कितें फकत तो व्हायट सिलींग फकत तो धवो पाटोस आनी कांय ना 7-8 मिनटां जालीं म्हणटकच थोडे जाण उबे रावतात वाटेक भायर सरोंक हॉलांतले बेजार जावन थिडोन 9 मिनटां जालीं म्हणटकच सीन चेंज जाता आनी सीन चेंज जावन बेडाचेर आसलेल्या एका मनशाचेर वेता हो मनीस बेडार पडलेलो आहलो ताच्यान आलोंक जायनाहलें ताच्यान कांयच करूंक जायनाहलें ताच्यान फकत वयर तो पाटोस तो रूफ हा तेंच पळोवंक जातालें पोत्तून ताचेर मातसो गोत लक्ष घातल्या उपरांत पोत्तून त्या व्हायट सिलिंगाचेर धव्या पाटोसाचेर ही सीन हो कॅमेरा वेता आनी ते जाल्या उपरांत डायरेक्टर थिंगा दिसती पडटा आनी तो म्हणटा 9 मिनटां तुमच्यान हें धवे सिलींग पळोवंक जालें ना मू आनी तो मनीस पॅरलायज जावन फाटीचो कोंडो मोडोन तकली बसून आलोवंक जायना पळय तो आख्खे आपले जिवीतभर तोच पाटोस पळयता आनी कांय ना जायते पावटी आमी टेक फॉर ग्रांटेड घेता सदांच्यो चालत्यो वालोर करिना दिसपट्ट्यो वस्तू ज्यो आमकां मेळटा पळय त्यो आनी हो दिग्दर्शपी म्हणटा हांवें म्हज्या जिवितांत तेंच केलें पूण ह्या म्हज्या अपसयेगान म्हाका शिकयलो म्हज्या जिवितांत दिसपट्टी कितल्यो मिलाग्री घडटा म्हज्या जेवणाच्या मेजार म्हाका जेवण आसा म्हजी इश्ट मित्रां आसात म्हाका वेग मारूंक म्हजे लागीं उलोवंक म्हजी भुरगीं आसा म्हजी बायल आसा घरा गेलो म्हणटकच तांची आस्ती तोंडां पळोवंक आनी हें हांवें एके भाशेन नाकारलेलें कशें ताचेर लक्ष घालूंकूच नासलें कशें तो बावडो मनीस बेडार पडलेलो ताची एकूच खुशालकाय द व्हायट सिलींग तो धवो पाटोस म्हाका आनी तुका दिसपट्टी कितल्यो मिलाग्री अनुभव मेवता देवाक आर्गां दिवया इश्टानो तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत घडल्या बरेपणां चालती दिसपट्टी सदांची वो व्हडल्यो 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 मिलाग्री आनी आयज म्हाका खुशालकाय भोगता सांगू जायतीं म्हजीं भावां भयणां आपल्या जिवितांत सदांच्या चालत्या जिवितांत घडलेल्या बरेपणा वरवीं देवाक उदीक लागीं आसा थोड्यांच्या जिवितांत व्हडल्यो मिलाग्री घडल्या आनी थोडीं जाणां आमी रावता आशेता ह्यो व्हडल्यो मिलाग्री आमच्या जिवितांत आमच्या कितें आमकां कितें ना ताचें सगळें घडल्या पुरो म्हूण अहें आवडूंक अहें चिंतूंक रोंग काय बिलकूल ना पूण जरी तर ही व्हडली व्हडली ओचर ह्या विजमितां घडोना म्हजो भावार्थ म्हज्या देवाचेर हालतलो काय आयच्या वाचपान या सुरू करुया आयच्या शुभ वर्तमानांतल्या
आयच्या शुभ वर्तमानान जेजूची एक व्हडली मिलाग्र आमी आयकल्या. जेजून 4 भाशेच्यो मिलाग्री केल्यो. ताणें देंवचार बसुल्ल्यांक बरें केलें. तांणी पेकोवडी दिली. जिजस डीड नेचर मिरेकल्स. मोड तोडायले गेल्ल्या आयताराक आमी आयकलां. आनी जेजून मेलेल्यांतली जिवंत केली. आनी आज ही व्हडली एक चेडूं 12 वर्साचें ते मेलेले जेजू ताका मेलेल्यांतलो जिवंत कोत्ता. इश्टानो, ही मिलाग्र जेजून केली आपली पदवी आपले व्हडपण दाखोवपाक न्हू, पूण 2 कारणां आसलीं. एक म्हणटा पळय तें बरयल्लें आसलें जुदेवांच्या शास्त्रांचेर, जेन्ना मेसियस येतलो तो मेलेल्यांक जिवंत करतलो. आनी इतलेंच न्हय, जेजून ही व्हडली मिलाग्र केली की सरभोंवतणी आसलेल्यांचो बावाड ताचेर देवाचो पूत मेसियस कहो वाडल्या पुरो म्हूण. आतां एक लक्ष ह्या चेडवाच्या बापायचेर घालुया. ताचें नांव जायरूस. तो जुदेवांच्या देवस्थानांतलो वडील आसलो. अ लिडर इन द ज्युईश सिनगॉग. आतां हे जुदेवांचे जे वडील आसले देवस्थानाचे, तांकां जेजू तितलो लायक जायनाहलो. कित्याक जुदेव लोक जायतो जेजू फाटल्यान वेतालो. तांचे की जेजू अदीक बरे भाशेन शिकयतालो. पूण जेन्ना गरज पडली तेन्ना ल्हानविकायेन हो मनीस जेजूचे व्हडतेपण वळखता, जेजू मेसियस म्हूण वळखता आनी आपल्या धुवेंत आसलोल्या धुवे पासत जेजू लागीं मागता. आनी निराशी कोत्ता काय जेजू ताका? ना इश्टानो. व्हड मिलाग्र ताच्या जिवितान ताच्या कुटुंबाच्या जिवितान घडोवन हाडटा. आयचे पयले वाचप जावन आसा जाणवायेच्या पुस्तकांतलें वाचप. जाणवायेच्या पुस्तकांतलो पयलो भाग अहें म्हणटा, आमचो देव एक नितीवोन देव. आवर गॉड इज अ जस्ट गॉड. आनी दिसत तुमकां ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना की जीं मनशां वायट कोत्तात तांचें बरेंपण जाता म्हूण. पूण बरेंपण कोणाचें जातलें? ह्या संवसारांतूच ना जाल्यार येता त्या सासणांच्या जिवितांत जीं मनशां देवाक विस्वाशी रावल्या पळय तांकां. आनी हातूंच ह्याच भागांतले आयचे पयले वाचप घेतलेलें आसा. खुंयच्या मरणाची खबर कोत्ता? कुडीच्या मरणाची न्हू, ओतम्याच्या मरणाची. आनी म्हणटा जो आपल्या ओतम्याचो सांबाळ कोत्ता, जो आपलो ओतमो कितली टेम्पटेशन आहा वायट पातकान जियेता ती हुशाल आहा कही दिसता, अहें आसतना बसून आपल्या ओतम्याचो सांबाळ कोत्ता, ताका सासणांची जिवीत फावो जातलें, ताका मरणाचो अनुभव मेवचो ना. इश्टानो, हें वाचप बरयलेलें आलेक्सांद्रिया जेन्ना जेजू येवच्या आदीं सुमार 100 वर्सां आदीं. पूण आयजूय सिट्युएशन तोहेंच हा की ना? आनी आयचें दुसरें वाचप बागेवन पावलून जायते समुदाय घडलेले. तातूंतले थोडे समुदाय गिरेस्त आसले, देखीक कॉरिंथाचो समुदाय. थोडे समुदाय गरीब आसले, देखीक जेरुसलेमाक आसलोलो समुदाय. आनी जायते फावटी बागेवन पावलो कितें कोत्तालो, ह्या गरीब समुदायांच्या आदाराक ह्या गिरेस्त समुदाया लागीं भीक मागतालो वो आदार मागतालो. आनी आयच्या ह्या दुसऱ्या वाचपान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या वाचपान हेंच तो म्हणटा, तुमी तुमचे सगळें कितलीं बरेपण आहात, आनी एक बरेपण एड करात, उदार जायात. आनी तुमच्या उदारपणांतल्यान ह्या मनशांच्या जिवितान, गरीब आसलेल्या समुदायाच्या मनशांच्या जिवितान एक मिलाग्र घडटली. तर आयच्या दिसा इश्टानो, जेन्ना ह्या वाचपांचेर आमी नियाळ कोत्ता, कितें आमच्या जिवितांत घेवन या. पयले सुवातेर वय घडो, तुमच्याय जिवितान घडो, म्हज्याय जिवितान घडो एक व्हड मिलाग्र. पूण ही मिलाग्र घडोना जाल्यार दिसपट्टी म्हज्या आनी तुज्या जिवितान कितल्यो मिलाग्री घडटा. कोण म्हणटालो, इफ यू हॅव गॉट अ फॅमिली टू लव, if you have got food on your table, and if you have got a bed to sleep, you are much richer than you think. O इश्टानो, ह्यो त्यो दिसपट्ट्यो मिलाग्री ज्यो आमच्या जिवितान घडटा, तो मनीस ताका फकत दिसती पडटालो धवो पाटोस
म्हज्यान आनी तुज्यान भोवंक जाता, मोटोर चलोवंक जाता, इश्टा लागीं उलोवंक जाता, धाकटुल्या आमच्या घरांत आसलेल्या भुरग्यांक वेंग मारूंक जाता, दुसऱ्यांक शिकोवंक जाता, कितलें करूंक जाता. ह्यो आमच्या जिवितान घडटल्यो मिलाग्री न्हू काय? ह्या मिलाग्रीचेर नदर घालुया. व्हड मिलाग्र घडो, ती घडो ना घडो, पूण ह्या धाकटुल्या मिलाग्रींनी जेजू सरशी, देवा सरशी आमी दिसपट्टी लागीं सरुया. दुसरे सुवातेर पळयात, आज न्हू हांव सदांच देवाक आर्गां दिता जेन्ना हांव पळयतां एक मनीस आपल्या उदारपणान दुसऱ्यांचे गरजेक पावता. ह्या मनशाचें उदारपण त्या मनशाच्या जिवितान घडलेली मिलाग. आनी हांव खबर करिना फकत वस्तूची, हांव खबर करता तुमच्या टायमाची, तुमचे बुजवणीची, तुमच्या मार्गदर्शनाची, तुमचे समजिकायेची. ह्यो वस्तू ज्यो तुमचे सवे हा इश्टानो उदारपणान दुसऱ्या थंय वाटात. आनी तुमी जायात इन्स्ट्रुमेंट ओचोरयांचे, मिलाग्रीचे, देवाचे इन्स्ट्रुमेंट दुसऱ्या सवे. करिनात तुमी, जाय तें कोत्तात. आनी ह्या दिसांनी जाल्यार असलें हांवें अदिकूच पळयलां. थांबचें न्हय, जायत्या जाणांक गरज आसा इश्टानो. ह्या कठीण काळार कोणाक घोडे तुज्या फोनाची गरज आसा, ह्या कठीण काळार घोडे कोणाक तुज्या बऱ्या उतराची गरज आसा, ह्या कठीण काळार घोडे कोणाक तुज्या मार्गदर्शनाची गरज आसा. उदार जावया आनी देवाची मिलाग आमचे उदेशी तांच्या जिवितान घडोवन येवं दी. आनी शेवटाक आनी एक मिलाग म्हज्या आनी तुज्या जिवितान जावची. कहली ती पयल्या वाचपाचो टायम भिरांकूळ आसलो. जी कोण वायट कोत्ताली ती एके भाशेन खुशाल हा कशी दिसताली, आनी जी कोण सारकें जिवीत जियेताली तांच्या जिवितान कितल्यो अडचण्यो आसल्यो. आमचोय काळ चड दुसरो न्हू, आनी हाका लागून सोयीक हा, पॉसिबिलिटी हा की हांव आनी तूं सोंपेपणी ताळण्यांत पडत म्हूण, हांव आनी तूं सोंपेपणी पातकांत पडत म्हूण. हाका लागून हांवें आनी तुवें देवाची कृपा मागूंक जाय आनी म्हज्या आनी तुजे वाटेन प्रयत्न करूंक जाय. जाता ते भाशेन आमच्या ओथम्याक मरूंक ना दिवंक. आमी सगल्या वासांनी देवा लागीं मागता, फादर हें सायबा हें आमकां दी, देवा हिंगा आमकां पावय, हें कर तें कर. आमी मागूंकूय जाय, सायबा म्हजो ओतमो सदांच तुजे कुरपेसर भोंवतणी निठोल निर्मळ सांबाळ म्हूण. ही मिलाग म्हज्या आनी तुज्या जिवितान जिरूल घडोवन दी. मिलाग्र केलोलो जेजू, जायरुसाची दुवेक मेलेल्यांतलो बरो केल्लो जेजू थोड्याच वेळान उण्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. तशे लागीं आमी मागुया, सायबा दिसपट्टी घडटल्या ल्हान ल्हान ओचोरयांचो अनुभव घेवन म्हजो भावार्थ तुजेर दिसपट्टी वाडत वचूं. उबी रावया. सोतमंता देवाक, सोदपदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरवी सबावलो, अंकवार मरे थाय सोलमलो, पावस पिला तकाल ताणें खोस सुसले, तका कुर्सा सोडलो, तो मेलो आनी तका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातक्यांचे भोगसोने, कुडीचें जेवणपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. बावाट दोत्तात ताच्यान सगलें जाता. आमच्या पोवी सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचेर कोल बावाट धरून आपले पोशेक बरवशांचे आनी मोगाचे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. तुमी कोत्तात तें सगलें प्रिती मोगान करात. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून
लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बोल मागुया. Loyal Bapa, Loyal Bapa, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. प्रार्थना करतना बाबाटान तुमी मागशात तितलें तुमी घेतल्यात. आमी सोमेस्तांनी जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा म्हूण बावाट धरून एकामेका ताय मोगान जेवन जेजूच्या येण्याक भरवशान रावूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. Loyal Bapa, Loyal Bapa, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. तुज्या उतराचेर आसा म्हजो बोरवांसो. जिविताच्या कोश्टा आनी पिडे वेळार जेजू आमचो बोरवांसो म्हूण वळखून ताचेर तीर बावाट धरूंक आमकां पवित्र आत्म्याची मोजत मागुया. Loyal Bapa, Loyal Bapa, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. सोदपदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मोनान आनी खालत्या काळसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बापा बोयनी बापाक मेठवून भांगर नाका रुपे नाका. आपल्या काळजा सोबे भोगून जेजू तुझे कारीज मागता. आयच्या दिसाक आख्खे जिणेंत देवा खुशी करीस लेगून. मोगान वेगो जिवीत सोडून जेजू तुजे काळीज मागता. म्हज्या भावां भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दांडा बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या दाराक सगळे स्पोर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी बी सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेवून सर्ग प्रवेशा वरवीं उखडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powie, powie, dolbaraco सर्वेस्पर तूं. Powie, powie, dolbaraco सर्वेस्पर तूं. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गे तुका सोयीचो. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सर्वेस्पर
pace navi et ad casa usorgi tu casa बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोखड आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका निर्वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासनीक कोराराचेर रगत पातकांचे बोगसोने मेलच्या तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत ते भारवतले हे म्हज्या उगडासा करात बावार्ताचो घोटपोर घोटुया सोम्याचे जुवामी ओडो खाता आनी एकासेतले पियेता इतलेच पावटे तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कितें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्ये प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस्क आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय पुरोजिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणांची आनी किरीत भशेन वाज कुटुंबांतली जी कोण मरून गेल्यान तांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची किरीत भशेन आज आपलो वाडदीस समोरमतेल्यांची लग्नाचो दीस मनयतल्यांची खासकी गरज मागतल्यांची दुयेंत आसात तांची आमच्या नागवाच्या गांवची आमची गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता अंकुवार मरे देवाचे माय संगती तिचो पोती बागिवोन सुसे बागिवोन धर्मदुतां आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांक आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ढल्लेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजपदवी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजपूत चलयताय सासणांच्या सासणांक सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सोम्या ते आमचे भितर येवचे म्हाका फावना, तुमच्या काळजांतल्यान म्हाका लागीं मेळटली. जायतीं जाणां आमची भावना युट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासत हे ओत्मीक कोमिन्याचे मागणे करुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोली मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच असलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो घडसरूंक म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे परी सोद्दां तुका मोगान एकवटोन सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडू. हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. इगोजेचें ऑफिस दिसपट्टी 10 ते 12 उक्तें आसता. तुमची कामां ऑफिसान आहा जाल्यार तुमच्यान येवन ह्या वेळार करूंक जाता. गरिबां खातीर आमच्या दोगां भावांनी मारियो वालादारीस आनी आलेश शिक्वेरा हांणी रेशन दिलेलें आहा. तर कोणूय गरजेवून किरीत भाशेन गवळीक फिरगोस सोबेच्या वांगड्या लागीं मागता. कोणूय गरजेवून तुमच्या वाड्यांनी आसात जाल्यार तांची वासपूस घेवन तांचे पासत ह्यो वस्तू तुमच्यान व्हरूंक जाता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Devatin vas, Deva Karka.
सुचो